फेअरवेल स्पीच हांव दिवं. आयची फेअरवेल स्पीच म्हाका बरी दिसता. धर्मदुतांच्या इतिहासान बागेवन पावलू एफेसकारांक फेअरवेल स्पीच दिता. 3 भाग ह्या फेअरवेल स्पीचीचे. पयलो भाग तांचे बरोबर आसतना, एफेजान आसतना जुदेवां बरोबर तशेंच ग्रीकां बरोबर आपणे कसलो वावर केला, कशे भाशेन हारपीट जाला, कशे भाशेन बरें करूंक फाटीं सरूंक ना, कशे भाशेन स्वताक उबो रावंक भिवूंक ना, हें सगळें तो तांकां सांगता. आपणे मुनियारपण कशें केलां हाचे विशीं ह्या एफेसकारांच्या जाणट्यांक सांगता. दुसरो भाग तांकां एक एडवायस दिता. देवाशी परतून येयात आनी आमच्या सोमया जेजूचेर विस्वास दवरात. हें जुदेवांक आनी ग्रीकांक हांवें सांगलां अशें म्हणून तो सांगता. तर होच एक एडवायस, हो सल्लो सगळ्या एफेसकारांक. म्हणटच दुसऱ्या भागान तांणी कितें करचें, कशे भाशेन जिवचें हाचे विशीं तांकां सांगता. तिसऱ्या भागान म्हजें सगळें कितें घडचें आसा, जंय हांव वेतां, जेरुजलेमान म्हाका कितें रावता, हें पवित्र आत्म्यान म्हाका कळयलां आनी तें भियेनासतना ताका फुडो करूंक हांव वेतां. बणकण सोसूंक, वो मरण सोसूंक, वो त्रास, पिडा, कोश्ट सोसूंक, हें सगळें सोसूंक पवित्र आत्म्याच्या बळान तो सगळ्या शारांनी वयता हें सांगता. भाव भयणीनो, आमकां सगळ्यांक मिसांव दिल्लें आसा आनी देखून आमचें मिसांव आमी ज्या ज्या सुवातेर आसा थंय आमी तें जिवंक जाय. ज्या जाग्यार आमी आसा आनी ज्यो आमकां जुट्ट्यो दिल्यात वो जबाबदाऱ्यो दिल्यात त्यो आमी बरे भाशेन पाडून आमचें मिसांव पाळटा. आनी जितले फावटी आमी देवान दिल्लें मिसांव पाळटा तेन्ना शिकयता हांव दुसऱ्यांक कितें करचें, कितें ना करचें, कितें बरें, कितें वायट, कितें सारकें हाचे विशीं दुसऱ्यांक शिकोवपाक जरी तर तुका देवान जाणवाय दिल्या जाल्यार तें दिवपाक जाय. आनी त्याच बरोबर जें कितें आसा आमचे मुखार, आव्हान आसा, चॅलेंजीस आसात, आडकोडी, त्रास, हे सगळें आसा तें समजून घेवंक, जाणा जावं आनी तें मानून घेवन ताका फुडो करूंक आमी जणेकल्यान फुडें सरपाची गरज आसा. आनी हें सोंपें न्हय, हें अवघड. पूण तें अवघड आसा तेन्ना आमकां अनाथ कशीं जेजून सोडूंक ना. आयज तावन शुभ वर्तमानान सुरू जाता जुवांवाचो 17वो आवेस्वर. आनी 17वो आवेस्वर लांब मागणें जेजूचें तें आयज तावन सुरू जालां. आतां ह्या दिसांनी हें मागणें सदां चलतलें. देखून सगळ्यांनी मिसाक येवपाक जाय. जेजूचें मागणें आपणाक फावो जावपाक ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करपाक जाय. तर आयज जेजू बापा लागीं आपलो संबंद आसा तो पयलो सांगता. आनी वेळ पावलो, आतां वचपाचो वेळ पावलो. हो संवसार सोडून वचपाचो. ह्या संवसारान जें मिसांव दिल्लें, वो जें मिसांव घेवन जेजू संवसारांत आयिल्लो तें संपादपाचो. आनी ही संपादनी करून हांव परतून तुजेशी येता. तेच मोहिमेक आदीं जी म्हजी मोहिमा आसली तुजे सांगाता ती सोडून ह्या संवसाराचे त्रास कश्टांना भितर सरला. आतां ताचेर जैत व्हरून, म्हणल्यार सगळ्यांक शिकोवन कशे भाशेन जैत व्हरपाक जाय हें खुर्साच्या मरण आनी खुर्साच्या मरणा उपरांत पुनर्जीवनपणान हांवें म्हज्या शिसांक शिकयलां, दाखयलां आनी तांकां दिलां. आतां परतून तेच मोहिमेंत येता. हें मागण्यांत सुरू जाता. आनी हें मागणें सुरू जाता तेन्ना आपणाक जे देवान दिल्यात ह्या संवसारांत सगलो लोक ताचे बरोबर ना. सगळींच जाणां जेजू सांगता तितलें करिना. ताचेर विरुद्ध आसात तसलेय जायते जाण आसात. ताचो वावर बंद करूंक प्रयत्न केलो तसलेय जायते जाण आसात. पूण त्याच बरोबर जे कोणें मानून घेतलें, जे कोणें ताचें आयकलें, जे कोण ताच्या वावरान मिसळ जाले असलेय आसात. आनी तांचे पासत खेरीत भाशेन मागणें आयज सुरू जाता. तुवें म्हाका दिल्यात तांचे पासत हांव मागतां. आख्ख्या संवसारा पासत आनी सगळ्या पासत जेजू मुखार ह्या मागण्यांत मागतलो. पूण पयली सुरवात तुवें जे म्हाका दिल्यात तांचे पासत हांव मागतां. आपल्या लोकां पासत मागतां. तर भाव भयणीनो, हें मागणें आमकांय आमचेय पासत, कित्याक आमी मानून घेतलां, आमी सत मानलां आनी आमी सत मानून जें कितें बापाचें तें जेजूचें आनी जें कितें जेजूचें तें आमचें आमी दायजी, आमकां दायजी केल्यात सर्गींचे. तर आमकां जरी तर सर्गींचे दायजी केल्यात जाल्यार आमी ह्या मागण्यांत भितर सरुया, ह्या मागण्यांत मिसळ जावया. ह्या दिसांनी खेरीत भाशेन हें जेजूचें मागणें चलता तेन्ना आनी ताचेर आमी दर दिसाक मिसाचे बेटेन नियाळ करता तेन्ना
हे मागणी आमचे सवेक खरें जावंक आनी सगळी सुरक्षा सगळें बरेपण जें जेजून आमचे पासत मागलां, सगळी जाणवाय जी जेजून आमचे पासत मागल्या, सगळी आमची जबाबदारी पाडपाचें आमकां देणें मागलां. तशेंच आमी सगळ्या आव्हानांक फुडो करूंक आमकां काळजीदारपण मागलां, तें आमचें जावं हे मिसाचे भेटेन मागुया.